दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ बावडीनो आयच्या नोवेनाचो विशय जेजूच्या उजवाडान चलून सदां बरी फळां दिवंक आनी काडूंक नाच करूंक देवान आमकां आपयल्यांत जुवाच्या शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड जो कोण म्हजे वाटेर चलता तो कधीच काळुकान चलचो ना बावतिजमा दिसाक आमकां सगल्यांक जेजूचो उजवाड मेळ्ळलो आसा आमच्या हातान वाद दिवन म्हणलां घेयात उजवाड क्रिस्ताचो सदांच जळटो सांबाळात आमचे भितर जो उजवाड आसा आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान दाखोळ करूंक सदांच जिवितान बरीं फळां दिवंक आनी जीं कोण देवास तशिल्लीं पयस केल्यान काळुकान जिवीत जियेतात तांकां लागीं हाडूंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया आनी जायते पावटी जिवितान बरीं फळां आमी दिवंक नात आमचे गूण आमी आमच्याच फायद्याक वापरल्यात इगोजेचो वावर करूंक वा दुसऱ्यांच्या आदाराक ते आमी वापरूंक नात आनी हे भाशेन जेजूचो उजवाड आमी दुसऱ्यांक दिवंक फाटीं सरल्या आमकां सगल्या पातकांचो उगडास करून आमी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात पुरातून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया ह्या मिसान आमी केलीच भाशेन मागता अगोस्टिनिया डायस ही आमची भयण सोंपल्यार तिका आयज 3 वर्सां भरतात देवान आपल्या गोपान घेवंक तिचे भाशेंत मागुया तशेंच रुजारिया एलिझा फेर्नांदीस आनी रुजारिया लॉरेन्सो हांच्या आत्मे खातीर तशेंच मागूंक लायला आयज जल्माचो दीस फ्रांसीस डिसोजा काजाराचो दीस पाळटात सुकोरो आनी वेलेंटिना डिसोजा हांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या मिसान आमी मागुया मोगाळ बापा तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोद ओदीक आमकां लाभच्याक
कोतकोतीक ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमचीं काळजां तुज्या आत्म्यान चड आनी चड बर आनी हुर्बेवंत कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या ससना. आमेन. बागेवन पावलून तेसोलिनकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना, कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोमयाचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणत. संस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात, थंयच आसतना बालोंतराचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावो नासलेल्या निसणटोन ताचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखांत नात. बाबा भयणानो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं, आमी रातचीं आनी काळोखाचीं न्हय. म्हणटच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय, पूण जागृत रावुया आनी काण पिवून थोडें करुया. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. सगळीं म्हणुया. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक पृथ्वी वयर देवा सोंत गितां गायात. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घोडात, वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारोन ताचें. सबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विस्मिता. सबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. पोरसां पोरसांनो, आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवड. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Solves por axoizoi, solves por axoizoi, solves por axoizoi, solves por axoizoi. हांव बरो गुंवली, हांव म्हज्या मेंढरांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात म्हणटा सोमी. Solves por axoizoi, solves por axoizoi, solves por axoizoi, solves por axoizoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रिगून रावतां.
जशें एक फांटो दाखवेलीक रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच ओस्तोंगी फोडां दिवंक जायनात, तशेंच तुमी म्हजे सवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फोडां दिवंक जायना. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जी कोण म्हजे सवें रिगून रावतात आनी जांचे सवें हांव रिगून रावतां ती सुबाम फोडां दितात. कित्याक म्हजे विरेन तुमच्यान कांयच करूंक जायना. तुमी सुबाम फोडां दिवची. तुमी म्हजे सवें रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवें रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फोडां दिवची आनी म्हजें शीस तुमी जावचे, हातूंत म्हज्या बापाक मोहिमा मेळटा. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. जशें हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी असो ताच्या मोगांत हांव आसां, तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सवें आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिलो, हाचे परस व्हड मोग कोणाक ना. म्हजी आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें की तुमकां विचून काडल्या आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फोडां दिवची, तोगतात तसलीं फोडां. अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागशात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. वखाणी तुका क्रिस्ता. बोगाड भाव भयणीनो, आमी एका कुड्ड्या मनशाक पळयला आसतलो. कुड्ड्या मनशाक दिश्टी पडना आनी हो कुड्डो मनीस रावता. केन्ना काय आपल्याक नदर येतली, आपूण संवसाराचो उजवाड पळयतलो, आपूण दुसऱ्या मनशाक पळयतलो. आनी ह्या कुड्ड्या मनशाक जायते फावटी दुसऱ्यांच्या आदाराची गरज. दुसरो मनीस ताका आदार दिवन वेगवेगळे स्वाथेर व्हरता. आमी सगळीं कुड्डी न्हय, आमकां नदर आसा, आमकां दिश्टी पडटा, आमी उजवाड पळयता. आनी आयचो सेवा धर्म आमकां सगल्यांक जेजूचो उजवाड घेवन काळोख नपयत करूंक, जिवितान बरीं फळां दिवंक आमकां उलो केला. हातान वाद दिल्ली बावतिजमा दिसाक, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो, सदांच जळटो सांबाळात. आमी हो उजवाड जळटो दवरता काय, वा आमी आमचें जिवीत काळोखाचें केलां, वो काळोखान जिवीत जियेत हांव. पवित्र पुस्तकान नदर मारल्यार आमकां जायते मनीस मेळटात जे पयलीं काळोखान जिवीत जियेताले, पूण जेन्ना ताका जेजू मेळटा, जिवीत उजवाडीत करतात, जिवितान बरीं फळां दिवंक भोंवतात. भाग्योन मातयो आसा, 1-2 वसूलदार
लोकांक नागयतालो फुडयतालो पूण जेन्ना जेजू ताका आपयता सगळें सांडटा जेजूचो उजवाड घेता जेजूचो पाटलाव करून जेजूक परगटूंक भोंवता जाकेवाची आमी खबर आयकल्या जाकेवूय लोकांक नागयतालो फटयतालो पूण जाकेवाक एक इत्सा आसलेली जेजूक पळोवपाक आनी जेन्ना जेजूक तो पळयता जेजूचो उजवाड घेता आनी म्हणूंक पावता म्हजे ग्रेस्कायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दिता जांकां नागयल्यात फटयल्यात तांकां 4 पावटी अदीक दिता जिवीत बदलता भाग्योन पावलो आसा जो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो क्रिस्तांवांक मार घालतालो जेन्ना ताका जेजू मेळटा सगळें सांडटा जेजूचो पाटलाव करता आनी म्हणूंक पावता आतां जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजें सोबें जियेता धांवची आसली वाट धांवलो बरें झुजलो शेवट पर्यान हांवें बाबात राखलो जेजू खातीर जिवितान जाय तें सोंसता भाग्यवंत आगोस्तिनाची आमी खबर आयकली आसतली एक मस्तें जिवीत जियेतालो तरणाटो आसतना पजडपणान जिवीत जियेतालो आनी ताची आवय रडून दिमी घालून आपल्या पुता खातीर मागताली जिवीत बदल्ल्या पुरो म्हण आनी एका दिसाक जेन्ना तो मिलान शारांत एका जार्दिनांत बसून आसतना ताका एक ताळो आयकूंक येता ताच्या हातान खंय पवित्र पुस्तक आसलेलें टेक एंड रीड उक्तें कर पवित्र पुस्तक आनी जेन्ना तो उगडटा ताका खंय ह्यो वळ्यो मेळटात रोमन्स 13:13 कामचाराचें पजडपणाचें जिवीत सोड उजवाडाचें भुरगीं जा मोगाळ बाबडीनो आयचो सेवा धर्म आमकां जेजूचो उजवाड घेवन समाजान उजवाडाचीं भुरगीं जावंक काडूंक नपयत करूंक आमकां उलो केला भाग्यवंत फ्रांसीस ऑफ एसिसी हाच्या जिवितान एक ल्हानशी घडणी घडलेली तो उंच कुडेचो ग्रेस मनीस आनी त्या तेंपार उंच कुडेचे मनीस घोड्याचेर भोंवताले आनी एका दिसाक खंय भाग्यवंत फ्रांसीस घोड्यार भोंवतना खंय तो कापीण आयकता आनी त्या काळार जायते कोडकार आसलेले लेपर्स आमी जाणात कोडकाराक गाये फुट्टात रोगतां व्हांवतात तांकां वास येता आनी तो खंय पयस रावन कापीण आयकता आपलो घोडो खंय थांबयता तो पळयता पयस थंयसर एक कोडकार आसा आनी खंय कोडकारान कापीण मारून सांगूंक जाय आसलें हांव मेळो मनीस तूं म्हजे लागीं येनाका घोडो दाबून खंय दुसरे वाटेन वचूंक सोदता कारण ताची परिस्थिती ताचे लागीं पळोवंक जायना ताका वास येता आनी तेन्ना खंय ताका भितरल्यान एक ताळो आयकूंक येता द कंडिशन ऑफ जीजस ऑन द क्रॉस वॉज वर्स दॅन दीस लेपर जेजूची परिस्थिती कुर्साचेर ह्या कोडकारा परस पाश आसलेली इफ यू मिस दीस लेपर यू वील मिस क्रायस्ट गो एंड एम्ब्रेस हिम जर तर तूं ह्या मनशाक आदार दिना तूं क्रिस्ताक आदार दिना वच आनी ताका वेंग मार आनी तेन्ना खंय भाग्यवंत फ्रांसीस आपल्या भितरल्या भितर खंय झगडटा होच रस्तो आसा म्हाका त्या मनशाक लागीं वचूंक नाका त्या मनशाक राग आसा पूण खंय भितरल्यान ताळो ताका सांगता होच रस्तो सुर्गीचें राज जोडपाचो गोड्यावेलो देंवता खंय ताचे लागीं एक कांबळ आसलेली सोंकां येता ह्या मनशाचेर ती कांबळ घालता ताका खंय धरून हाडटा आपल्या घोड्याचेर बसोवपाक आनी खंय येताना हे कांबळींतलो खंय मनीस नाच जाता आनी तेन्ना खंय ताका गमता की कुर्सावेलो जेजू ताका मेळूंक आयलोलो तेच घोडे खंय थंयसर दिमी घालता ते मातयेचो खंय उमो घेता आनी अशें म्हणटा इफ यू किस अ लेपर इफ यू किस अ पुअर यू वील किस क्रायस्ट जो तर तूं एका गरिबाचो कोडकाराचो उमो घेताय तांकां आदार दिताय तूं क्रिस्ताक आदार दिता आनी तेच घोडेक तावन भाग्यवंत फ्रांसीस आपलें जिवीत बदलता आपली ग्रेस्काय सांडटा जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक भोंवता मोगाळ बाबडीनो आयच्या वाचपांचेर नियाळ केल्यार दोनूय वाचपां आमकां उजवाडाची भुरगीं जावंक उलो करता पयलें वाचप म्हणटा घोडी हो वेळ
खंयचो तो आमी नकलो ताका लागून जागृत रावात. सोमयाचे येणे द डे ऑफ द लॉर्ड एका चोरा भाशेन येतले. चोर येता तो सांगून येना ताका लागून आमी चतूर आसूंक जाय. आनी हो सोमयाचो दीस येता तेन्ना जायतें घडटलें. पूण जीं कोण उजवाडाच्यो करण्यो करतात तीं साल्वार जातलीं, तांकां सोमी मेळटलो. मोगाळ बाबडीनो, जेजूचो उजवाड आमकां मेळ्ळलो आसा. जिवितान बऱ्यो करण्यो करुया. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी फांटे. जेन्ना एक फांटो दाखवेलीक रिगून रावता कितें घडटा काय? जेजू जायत्यो वस्तू सांगता. तो बरीं फळां दिवंक पावता. तुमी म्हजे शीस जातात. जें कितें तुमी मागतात तें मेळटा. तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. मोगाळ बाबडीनो, जेन्ना आमी मागण्यांत वेळ सारता, आमी जेजू सवे आमचो संबंद घट करता आनी जेजू आमकां आदार दिता जिवितान बरीं फळां दिवपाक. आनी जेजू मुखार म्हणटा, तुमी एकामेकाचो मोग करात. पयलीं सदां देवाचो मोग करात आनी पेल्याचो मोग करात. आनी खरो मोग म्हणल्यार जेजू म्हणटा, एका इश्टान आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो. जेजू आमकां इश्ट म्हणटा आनी ताका लागून ताणें आमचे पासत जीव दिलो. आनी बागेन जो म्हणटा, तुमी म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात. वचून फळां दिवंक तोखता तुसलीं फळां. आमी आमकांच विचार करुया. आमच्या जिवितान आमी बरें करता काय? आमी बरीं फळां दिता काय? दुसऱ्यांच्या गरजाक पावता काय? आमी सगळीं उजवाडाची मनशां जावंक प्रयत्न करुया. आमकां जायत्यो संद्यो मेळटात बरें करपाक. थोडे फावटी आमी फाटीं सरता. थोडे फावटी आमी आदार दिना. दुसऱ्यांच्या गरजाक पावया, दुसरीं आमकां आदार दितलीं. दुसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबान, आमच्या समाजान, समुदायान जायतीं मनशां आसात जीं काळोखान जिवीत जियेतात, जीं देवास आशिल्लीं पयस गेल्लीं आसात, जीं वायट संवयाक लोबदल्यात, जीं ड्रग्स घेतात, सोरो पियेतात. हे भाशेन आपलें जिवीत ताणें ओगडायलां. ह्या मनशांक तांचें जिवीत बदलूंक, तांकां देवाशी लागीं हाडूंक आमी सोम्याचो उजवाड तांकां दिवया. आनी तिसरे सुवातेर देवान आमकां जायत्या गुणांनी भरलोलीं आसात. गूण इगोस्मतेच्या वावराक, आमच्या समुदायाच्या वावराक, समाजाच्या वावराक आमी वापर करुया. आनी हे भाशेन जिवितान बरीं फळां दिवंक, जेजूचो उजवाड आमच्या उतरां कोन्यांतल्यान आमी परगट करूंक आमकां ह्या मिसान सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया. Sporak भेटूया, आमचे डोळे उबारून देवा वावर पळूया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक भिडूया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओळखुया. दुनियान तुज्याच बरेपणान आटां उड्या सोऱ्या म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवंक. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवडायेन मानून घे.
तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मनशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजें कृपेचें बळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सोर खाडी आनी सोर थाई आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. हे खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारोण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Dolbaracho सर्वेस्वर तूं, Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान, स्वर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय, स्वर्गी तुका सोयसो. बापा, करोस न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good porgotuja. Gesù Umelo, Gesù života nam. Gesù novian je tolo. Gesù umelo, Gesù života nam. Gesù novian je tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सगळ्यांची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुणारगो शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो भोव करून हे आमचे व्हडले गोंयचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप आमच्या गौरी बापा, सगळ्या गोवड्या आनी यादिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय, सुडसुडीत कर, उजवाडाच्यो कोरण्यो कोत्तेली कर. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची
बो करून आमच्या मेल्ल्या गोरच्यांची ह्या गांवच्या मेल्ल्यांची आनी खेरीत भाशेन आयज आमी मागता 3 वर्सां आदीं मरून गेल्ले आगुस्तिनिया डायस हे भयणीक सर्गीचें सूख फावो कर तुका रूप पळोवंक तिका निर्मी तशेंच रुजारिया एलिझा फेर्नांदीस रुजारिया लोरेन्स हांकां आनी तशेंच फ्रांसीस आनी फ्लोरिंडा पिंटो हांकांय तूं सर्गींच्या राज्यांत भाग दी तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची खरीत भाशेन भारतांत विस्वासान ही बेट तुका समोरमूक ह्या वेळार हांगा हाजीर जाल्ल्यांची हे फिरगोचेंतल्या हेर सगल्या दुसऱ्या भाव भयणांची आख्खे मनशा कुळाची बो करून संस्थेल्या कश्टवतेल्या पिडेंत आसलेल्या मनशा कुळाची तूं दया कर मनशा कुळाच्या आनी आमच्या सगल्या गोरसांक तूं पाव आनी बापा आपलो वाडदीस संभ्रमतेल्या फ्रांसीस डिसूजा आनी आपल्या काजाराच्या वर्साचो दीस पालटेल्या सुकोर आनी वालेंटिना डिसूजा हांकां आनी आमकां ही बेट संभ्रमतेल्यांक तुज्या सुबाम देण्यांनी कुरपेन भर आंकवार मारी जेजूचे माई सांगाता बायग्योन जुसे तिचो पोथी बायग्योन दोर्मदुतान सर्व काडी तुका मानवल्यान तें सगळें भोगतां बाराबोर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचेय सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Te a Gesù vorvi, te a Gesù sagata, te a Gesù tai, povitat mea ek podam, sor podvedar bapa, sor vondonani voivotuka, sasna cha sasna. जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणटाना कितें भाशेन आमकां आदार मागुया काळुकाच्यो कोरण्यो पयस करून जिवितान उजवाडाच्यो कोरण्यो करूंक एकामेकाक आदार दिवंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायस आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणेक आमी बरोबरशें नोत्रेक थाव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवळकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात्याचे दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजे येतान राजभर चलयता सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेणे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूट कर देवाचे शेणे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूट कर देवाचे शेणे संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतेली
प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुजी मोगाची विंगेतली आनी आमच्या भावा भयणांच्या एकवटांतली वेगळी स्वरूप कधीच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक बरे भाशेन तुमी मांडावळ पाडल्या देखून आमी तुमकां तुमच्या फुडाऱ्यांक आमी दिनवासतांव. एकूच विनंती आमी सांगलोलें आसा, 60 आनी 5 वर्सां वयर आसलेल्यांनी मातशें येवचें न्हय मिसाक. आमी आतां आदवेंदाच्या काळांत तुमकां आमी मिसां दवरलेलीं आसात, केन्ना ती आमी सांगतले हांव. आनी तशेंच कोणूय कार्ड नासतना आमी कार्ड केल्लीं आसात, कुपन्स. कार्ड आसल्यार एंट्री मेळटली, सो तुमी येतना तुमचें कार्ड घेवन मिसाक येवचें म्हूण मागता हांव. शेवटाक आमी कुमन्या वाडटना तुमचो दावो हात वयर दवरचो, हांगासर कुमन्यांव घेवचें, कुशीन वचून मास देवन कुमन्यांव शेवचो आनी हे वाटेन आमी भायर सरतले हांव. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Apos Pagivot Andrea amcho Chod mogacho shis Jesu Christacho Apos Pagivot Andrea